जम्मू काश्मीरातल्या पहलगाम हांगा जाल्ल्या दहशतवादी हल्ल्याक लागून राज्यभर दुःखाचे वातावरण पातळला। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान हे घडणुकेचो खर निषेध केलो। प्रधानमंत्री दहशतवाद पुराय नष्ट करपा खातीर बळिश्ट पावलां उबारतले अशी खात्री डॉ. प्रमोद सावंतान उक्तायली। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत 24 एप्रिलाक आपलो जन्मदीस मनोवचे नात। पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याक लागून तांणी हो निर्णय घेतला। शुभेच्छा स्वीकारपाकय ते हाजीर रावचे नात तांणी सांगले। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताच्या जन्मदिसा निमतान आयोजित केल्ल्यो रक्तदान आनी हेर सेवा कार्यावळी मात राज्यात जातल्यो खंय। जम्मू काश्मीरातल्या पहलगाम हांगा जाल्ल्या दहशतवादी हल्ल्या वेळार गोंयचो पर्यटकांचो पंगड लेगीत त्या सुवातेर आशिल्लो। ते सगळे पर्यटक सुरक्षीत आसात आनी बेगीनच तांची सुरक्षीतपणान गोंय वापसी जातली खंय। Fully support the government of India's efforts to bring the terrorist predators to justice. We stand united with the people of Jammu and Kashmir and all Indians in rejecting the terrorism and upholding the peace, harmony and the rule of law. जम्मू आणि काश्मीरात जाल्ल्या भ्याड हल्ल्याचो निषेध करता आसतना जो धर्मावयल्यान विचारून तेंच्यांनी अशा पद्दतीत गोळीबार करप हे अत्यंत खेदजनक आसा। हांव तांचो गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन निषेध करता। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे अखंड भारताचे स्वप्न 317वें कलम रद्द करून तांच्यांनी साकार करून जम्मू आणि काश्मीरात टुरिस्ट खूप मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागिल्ले। आज कंप्लीटली टेररिजमचो नष्ट करपा खातीर माननीय मोदीजी स्ट्रॉंग स्टेप्स उचलतले हाजी आमकां खात्री आसा आनी पूर्ण गोंयचे लोक गोंयचे सरकार हे तांच्या बरोबर आसा। पहलगाम जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या ह्या भ्याड हल्ल्या टेररिस्ट अटॅकाच्या खातीर फाल्यां आशिल्लो म्हज्या बर्थडेच्या निमित्तात बर्थडे सेलिब्रेशनचे कार्यक्रम हांव सगळे रद्द करता। फक्त सेवा कार्य जितके कार्यक्रम पार्टी डिसायड केल्ले ते फक्त सेवा कार्यक्रम जे आसा म्हणजे मेडिकल कॅम्प साखळेत आशिल्लो आनी वेगवेगळ्या जाग्याचेर सेवा कार्यक्रम हे फक्त आसतले। हा बर्थडे विशीस स्वीकारपा खातीर खंयसरूच कोणाच खातीर उपलब्ध आसचो ना। त्या खातीर कृपा करून गोंयभरचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणजे चाहते किंवा बाकीच्या सगळ्या गोंयभरच्या लोकांक हांव आव्हान करता बर्थडे विशीस करपा खातीर साखळे आसत किंवा पणजे आसत कोणी बर्थडे विशीस करपा खातीर येवचे न्ही, कारण हांव म्हजो बर्थडे सेलिब्रेट करिना। फक्त सेवा कार्य म्हणजे मेडिकल कॅम्प आणि बाकीचे कार्यक्रम हे नित्य जसे ठरयल्या त्याच पद्दतीत आसतले। आम्ही इन्फॉर्मेशन घेतला त्या प्रमाणे जवळपास आत्ता थंयसर 3 कपल्स गोंयची आशिल्ली जी 15 मिनटां पयलीं भायर सरली आणि ताज्या उपरांत अटॅक जालो। बट जम्मू काश्मीरात आत्ताच्या घडीक आमकां इन्फॉर्मेशन आनी तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला त्या प्रमाणे 26 लोक जम्मू काश्मीरात आसा ते थंय नाशिल्ले, वेगळ्या जाग्यार आशिल्ले। थंय आशिल्ली ते 15 मिनटां पयलीं भायर सरल्या कारणान योगायोगान म्हणजे ते साल्वार जाले म्हणपाक काय हरकत ना की तेंचें नशीब बरें आशिल्लें। ते थंयच्यान 15 मिनटां पयलीं भायर सरले। 26 लोक जे गोंयांतले जम्मू काश्मीरात आसात अडकले तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला, तांकां जाय ते सहकार्य करपाचो सरकाराचो प्रयत्न सुरू आसा। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।